आमी खूब फाटी उलयता आसतना तुवें म्हाका सांगलें की ल्हानपणा पासूनच तुका घरान घुमट शामेळ आनी आरती एकूण शिकपाची आनी वाजोवपाची संदी मेळ्ळी. मातशें सांग मरे तुजें ल्हानपण कशें गेलें. बरोबर. आतां बारीक तूं विचार कर, आमकां गोंयकारांक घुमट हे शिकोवपाची गरज पडना. सारकें. रक्तांच्यानूच तें आमचें आसा. एकदम. आनी तितून आमी फोंड्यांतले. वा. हे म्हणजे सोनेपे सुहागा तशें. एकदम एकदम. आनी जेन्ना घरान आरती जाताली आमचे चवथीक, तेन्ना आमची परिस्थिती तसली नाशिल्ली. आतां कितें आमी भुरग्यांक आमच्या जाय ते इन्स्ट्रुमेंट हाडून दिताले. पण आमच्या वेळार आमच्या कजना कडेन एक बारीकशें घुमट आशिल्लें. ओके. आनी तें आमकां केन्ना वाजोवपाक मेळटलें काय म्हणून आमी रावताले. कित्याक व्हडले काय आमकां दिनाशिल्ले आनी ते हातीन घेवन वाजय म्हणून शिकयनाशिल्ले. सो ते आरतींक ते वाजोवपाक एकदां चान्स मेळटालो, तोच आमकां एक कॅप्चर करपाचो मुवमेंट आशिल्लो आनी आमी ते वाजोवन वयताले. आनी ही सुरवात मागीर अशी ल्हानपणीच्यान काका पप्पा बीन वाजयताले आनी तेंच्या वांगडा आमी शिकल्या पळोवन. अशें हे म्हणजे टिपिकल शिक्षण अशें ना. तूं म्हणजे वेवसायीक दृश्ट्या तूं कंप्युटर इंजिनियर आसा आनी कंप्युटर इंजिनियर ते डायरेक्ट लोककला क्षेत्र म्हणजे हे दोनी वाटो तूं कश्यो मॅनेज करता. तूं कंप्युटर इंजिनियर म्हणचे परस सुरवात लोककला तूं कंप्युटर इंजिनियर अशें म्हणलेलें बरी. नक्की. कित्याक आमी लोककलाकारूच. कित्याक ल्हान आसतना मागीर आमी जेन्ना शिकपाक आसताले तेन्ना ते ताश्याचो बडी मारले नंतर आनी धोलाचेर ती तोणी बसल्या नंतर कानार ऑटोमॅटीक आवाज पडटालो आमी धांवत देवळा कडेन येताले. मे बी म्हाका दिसता तो संस्कार तसोच जाला आसतलो. आनी ते लोककले बरोबर मागीर शिक्षण म्हणजे स्कुलान आमी वेल टू डू तशे स्टुडंट आशिल्ले. कित्याक फर्स्ट दोनान आमी निमे जाताले ते बरें शिक्षण मागीर इंजिनियरींग आनी लोककले बरोबर इंजिनियरींग केल्या. हितून म्हणल्यार वावगे ठरपना अशें म्हाका दिसता. बरें आसा. तुका याद जाता तूं पयले फावट राज्यस्तरीय स्पर्धेक बी केन्ना देंवल्लो तुका याद जाता. बरोबर याद नक्कीच आसा. कित्याक जेन्ना 8वेक आसतना आमचो पप्पा बोमा आमी रावताली कित्याक पप्पाचें काम कुणें आशिल्लें. सो बोमा तो आरती शिकयतालो आनी ते तेजे स्टुडंट आशिल्ले पळय न्ही तेंच्या स्टुडंटा वांगडा हांव 8वेक आसतना पयली स्पर्धा जाली म्हणटा ती तिवऱ्यां शाळा एक आसतली आसा पळय न्ही थंय हें जातालें स्पर्धा जाताली. आतां बंद जाली ती, पयलीं जाताली. म्हणजे एक 8वेक आसतना हांवें ते राज्यस्तरीय स्पर्धेक भाग घेतलो. तेन्नाच्यान सुरू जाल्लें तें आसा. आनी तुजें पळयलें हांवें तुवें म्हाका तुजें सगळें धाडलेलें. आज मरे अनेक राज्यस्तरीय राज्य पावंड्याचेर तुवें वेगळ्या वेगळ्या स्पर्धांनी स्पर्धक म्हणून पार्टिसिपेट जाला तशेंच जजींगूय तुवें केलां. बरोबर. 20 वर्सां पयलीं आनी आतां कितें डिफरन्स येयला एकूण आरती किंवा घुमट ज्यो स्पर्धा जाता वेगळ्यो वेगळ्यो 20 वर्सां पयलीं ते आतां कितें डिफरन्स दिसता तुका. बरो प्रश्न तुजो देवराज. कितें जाता जाणा आतां सोशल मिडिया जाल्ल्या कारणान भुरगे ते एक 30 सेकंदाच्या फेमा खातीर जे शिकता म्हणटा काय कितें तें म्हाका खबर ना एक्झॅक्टली. कित्याक आमी जे शिकलेले घुमट वाजयताले पूण ताका ताल कितें ते ताका शास्त्र कितें तें आमकां पयलू आमच्या मास्तरांनी शिकयल्लें. पूण आतां जे भुरगे आसा स्पर्धेक वयता तांकां बेजिकूच खबर आसना कितें शिकयलां पळय. म्हाका आय डावट कित्याक त्या मास्तरांकूय तितलें खबर आसता काय कितें तें. कित्याक आजकाल कोणूय मास्तर जाता बरोबर. सो पयलींचें वादन आमचें शास्त्रोक्त आशिल्लें. शास्त्र पद्दतीन मिन्स तो ताल आसून तें घुमट वाजप कशें तें घुमट धरप कशें. घुमट म्हळ्यार मातयेचें वाद्य न्ही. तूं जेन्ना आमी मांडी घालून बसता आनी ते काळजाक तेकून तूं वाजयता तेन्ना ऑटोमॅटिकली तो तुजो काळजाची रिदम ती घुमटान वयता आनी तो तुजो फुडलो कितें भायर सरता पळय वाद्य तें तितूनच्यान येता वादन. सो पयलीं आमी तें शिकोन आनी भियोन वाजयताले. आतां जे कोणाक श्री गणेशा खबर ना पळय न्ही घुमटाची ते आतां मास्तर जाल्या. आनी खंयचे खंय आमची परंपरा आसा पळय परंपरा ती म्हाका दिसता विसरत गेल्या.